कुडकुडीत करून विताल गोन्साल्वीस हाची वळख करून दिवची गरज ना. हांव सदां ताका ब्रँड म्हणटा, ब्रँड, कित्याक तो कांतार 17 पावटी पार रिपीट वयता. आमच्या लागीं तशें घडना. ती एक ताची उमेद आनी तुमची उमेद. तुमच्या मुखार खेरीत तियात्र घेवन येता आनी तियात्र जातलो 31 तारखेर ह्या म्हयन्याचे वायवन हॉलान आनी तियात्राचें नांव भुरगीं पडदेसान मायपा आजिला. ह्या तियात्रान जायते प्रोफेशनल्स वांटो घेतात. सगल्यांची नांवां सांगना, फेसबुकार आनी आतां हे बायट काडले ते सगल्यांचे आमी फोटो काडून तुमकां दाखयतले. येयात, एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र, बरी कांतारां, बरी कॉमेडी आनी बरो प्ले, बरी देख आसा ह्या प्लेयान. आनी आवडेतलो आसलो आनी मागतलो आसलो येवन तियात्र पॅक करात आनी विताल गोन्साल्वीसाचो तियात्र पळयात. भुरगीं पडदेसान मायपा आजिला. देव बरें करूं. विताल दे आगासाय दाखयता भुरगीं पडदेसान. तुका कितें दिसता हांवें दुडवाची झाडां रोयल्यात म्हणून? ना, हांवें दुडवाची झाडां रोवंक ना. तुका दिवंक